14 तारखेक आमी हैदराबादाक वचपाक गेली. 14 तारखेक आमी हैदराबादाक वचपाक गेली आनी थिंगा हैदराबादाकच आसली आमी. आयजूच आयिल्ली आमी आनी पयलीं जाल्यार ते डोराची हें ओपन आसलें, म्हणजे फक्त ती खिळी लायिल्ली आशिल्ली आनी ते लॉक सकयल्यान कट केल्ले आसले. दार ओपन मी खिळी काडून पयली जाल्यार ते सकयल्यान लॉक ना. पूण एकदम अशें भिरांत दिसली की कितें जालें आनी काय ना, कळना जालें. भितर वचून पळयता जाल्यार सगळे आरमार बिरमार सगळे फोडून तोडून कितें म्हणटात ते बॉक्स बीच दागिन्याचे सकयल उडोवन तुकडे तुकडे केल्ले, पेपर बिपर सगळे फाडून बिडून कपडे सगळे सकयल उडयल्ले आशिल्ले. कितें व्हेलें तुमचें? जस्ट गोल्ड व्हेले आनी कॅश येयले. कितके? कॅश 10,000 आसली आनी आनी भांगार आसलें सादारण 9 लाखाच्या भितर येतलें. म्हाजो पुरो सेट, कानातले, मंगळसूत्र, चेन, बांगडे, तशेंच म्हाजे चलयेचे आसले. तशेंच भांगतिळो आसलो, बांगडे आसले, चेन आसली आनी नेकलेस आसलो. अरावंड 9 लाखाचे. हय इतले सगळे गोल्ड तेंच्यांनी पुरे फस्त केले. आयज एक आमकां लक्ष्मण सदाशिव पाटकर इन्शुरन्स कंपनीन कॅशियर म्हणून आसता, सँड एंड ट्रू रेजिडेन्सीन रावता तो वास्को. तेणी कंप्लेंट दिली की तो 14 तारखेक हैदराबाद गेल्लो आपल्या चलयेक मेळपाक आनी फ्लॅट ताजो 14 तारखेच्यान लॉक आसलो. आनी आयज जेन्ना तो 22 तारखेक येयलो घरा कडेन जाल्यार तेणी पळयलें की ताजो फ्लॅट फोडलेलो आसा आनी तितूंतल्यान ऑलमोस्ट 9 लाखाचे गोल्ड ऑर्नामेंट्स घेवन गेले. 2 गोल्ड मंगळसूत्र आनी 2 नेकलेस, 6 बँगल्स, गोल्ड बिस्कीट ऑफ 100 grams and another of 40 grams and cash of ₹10,000, all worth ₹9 lakhs.